सांग्या जी 10 करोडसाची जी वेलची उमेद जी धरल्या त्या बद्दल हांव सगळ्यांच्या पयलीं सांगे PI जो आसा जितेंद्र नायक हेजें हांव अभिनंदन करता, कित्याक तो सद्या आतांच येयला, ताणें येवन रोखड्या ताणें ही व्हडली एक्शन जी आसा, एक मोठ्यांत मोठी एक्शन अशी सुद्दां मातसो गोंयांत सुद्दां अशी घडना आसलें, इतली व्हडली ताणें हांगसर एक्शन घेतले कडेन आसा, ताजें तेंचें अभिनंदन. आतां हें धरलें खंय जें पेप्सी आनी जे फिशरीज तें थंगसर फॅक्टरी ज्यो आसा ते फॅक्टरी नियर बाय धरला. आतां हे इतले पयस साकून फिशरीज फॅक्टरी कडेन कित्याक गेले हे बद्दल म्हाका सारकी इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. हितून कितें तरी गडबड आसा आनी सद्या 3 जाणां अरेस्ट केलें अशें म्हणून आयकलां, पूण इन्व्हेस्टिगेशन जें आसा हें खरेंच सारकें जावपाक जाय. कित्याक म्हणल्यार अशी जर कोणी येवन इतली पयसल्यान जी बीच एरिया जी आसा ती खंय उरली आनी आमी हांगसर आतां वेस्टर्न घाटा कडेन येयल्या, इतली पयसल्यान तुमी हांगसर येतात, कसली डील आनी कित्याक लागून येयल्ले आनी हितून कोण इनवॉल्व आसा हें आमकां सर्वसामान्य लोकांक तर कळपाक भरपूर मुश्कील. पूण ते फिशरीज फॅक्टरी ते लागीं आसा त्या खातीर आमकां आनी सगळ्या लोकांक डावट पडला, कित्याक म्हणजे हितून खंय तरी इन्व्हेस्टिगेशन जें आसा हें बरे तरेन जावपाक जाय अशें हांव रिक्वेस्ट करतां.